Hello guys, welcome back to my channel Keshan Numi Sobli. I hope you all are doing good. And आयज हांव चिकन करी करपा शिकयता तुमकां म्हगे मामागे रेसिपी. सो हांव तुमकां इंग्रेडियंट्स दाखयता कितें कितें आहाय ते. गायज आम गोवन चिकन करी करपा आमचां सोय ओळी पिठो आमसाण लसूण थोड्योश्यो पियाव जिरे आनी कश्मीरी आनी शेपडां मिक्स सांगो. मागीर आमचो नाल्लां रोस एक पातळेलो आनी एक मातशें दाटेलो. सो हांवें एक चिकना सगळे करी पीस आहाय ते काडून घेतले आनी ताका जिंजर गार्लीक पेस्ट येता. हे जिंजर गार्लीक पेस्टा सांगोय आहाय एड. सो तो लायला आनी सॉल्ट आतां हें मिक्स करपाचें. हें मिक्स करून जालें आनी आतां हें लायक 15 मिनट्स मॅरिनेट करपा दवरपाचें. सो गायज हें मिडिया जाल म्हगेलें. सो तितून आतां रोस घालता. पातळेलो आहा थोडो उदक कांय कित्याक चिकना उदक सुट्टलें. सो हांवें रोस पातळे रोस घालता. पातळे रोस काडून आतां हरकतेल म्हणटरी आय वील पुट चिकन घालता तितून. सो गाय तेजो हरकतेलो आतां हांव तितून चिकन घालता. सो गाय तितून चिकन मिक्स केलां. आतां तें धापून हांव कुक करतलें टील तेगे उदक सुटपा जाय पासून. सो गायज आमी चिकन मातशें हाफ कूक जालां. सो तितून हांवें थीक रोस आहा तो घालता. सो गायज थीक रोस घायला दाटे रोस घाल तितून. आतां ते पॉयंटार तुमचें करपाचें तुका मीठ जाय कितें जाय तें. गायज थोडी साकर एड केल्या आनी आमगे चिकन करी जाली गोवन चिकन करी. तुमी ट्राय कराय आनी आमकां सांगाय कशी लागली म्हगे मामागे रेसिपी. So guys, we are family of 1K now. Thank you so much for loving me and supporting me. हांव काल सांगतां तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमी म्हाका मुगे व्हिडिओ हितून लायक केलो आनी मुगे 1000 फॉलोवर्स जाले म्हूण अशें करून म्हाका सबस्क्रायब कराय आनी असोच तुमी म्हाका मोग दियाय म्हूण हांव तुमचे लागीं मागता. थँक्यू सो मच. सो तेका लागून आतां हांव मातशें साताचो देवयता. थँक्यू म्हणपा आनी तुमकांय थँक्यू. कीप सपोर्टींग मी, कीप लविंग मी. सो 1K जाल म्हूण आम दोगांय डिनरा येयलें. Hi guys, thank you so much for loving and supporting me, and thank you for making this achievement my first step as a 1K subscribers. And tumka somlang kal santan bore kuru monta. And thank you for husband, my family, my in-laws and all for supporting me, for believing in me. Ani maki tu push korpa. I cannot chitu now to like muge 1000 cannot jato mon. Husband always used to say ना जातले हांव तेका म्हणटालें मुगे केदो जातले 1000. तो म्हणलो काय जातले बिनाका तूं तुगे व्हिडिओ करीत राव म्हूण. एंड फायनली हियर आय एम लायक 1000K सबस्क्रायबर्स. कितें म्हणटाय इश म्हणटाय फॉर एवरी मॅन सक्सेसफूल दॅट इज अ वुमन, बट इन माय केस फॉर एवरी वुमन सक्सेसफूल देर इज माय मॅन, माय हजबंड. थँक यू सो मच गायज. आय एम रियली ग्रेटफुल टू यू ऑल. थँक यू गॉड for giving me this confidence
तुमचे मुखार हांव येवपा आनी तुमकां एंटरटेन करपा थ्रू माय ब्लॉग्स आनी आय वॉन्ट टू कंटिन्यू दिस to entertain you through my blog. Keep supporting me, keep loving me, and please like, share and subscribe to my channel. Thank you. Mogazu.